नमस्कार. इनफ इज इनफ फॉर जस्टिस रिबेलो हाणें आनी त्याच्या टिमीन एक चालू केल्लो मुवमेंट. आणि हो मुवमेंट हेचे कारण म्हणजे 70रीन जो आमचो राजा म्हणटा हो हेचे सगळे कारण. आज सगळ्या तालुक्यांनी ही इनफ इज इनफची मीटिंग जावन ही मीटिंग आज केरी 70री हांगा जाता. 17 तारखेक 5 वरांक सांजे केरी जे गोवन स्पायस रेस्टॉरंट आसा ह्या जाग्यार ही मीटिंग जाता. हांव उलो मारता सगळ्या 70रीच्या लोकांक ही मोठ्या संख्येन ही मीटिंग तुम्ही अटेंड करची, कारण ह्या गोंया बरोबर आमी आसा हे दाखोवप महत्वाचे. आणि त्याच्या खातीर अख्ख्या गोंयचे विचार कितें आसा ते आमी आयकून घेवया. आमचे विचार कितें आसा ते आमी ह्या टीमीक सांगुया. आमचे लोकल प्रॉब्लेम कितें आसा ते आमी ह्या टीमीक सांगुया. म्हणून हांव परत एकदा सगळ्यांक उलो मारता की तुम्ही 17 तारखेक सगळ्यांनी आयतारा सांजेच्या 5 वरांचेर ह्या मिटिंगेक मोठ्या संख्येन अटेंड करचे. नमस्कार. खासा करून 70रीच्या प्रत्येक युवक आणि ते 70री भागातले आमचे जे पिडीत लोक आसा ज्यांच्यांनी आयज ज्यांच्या जमणी त्यांच्या नावार ना, खासा करून तांकां उलो मारता की तेंच्यांनी फाल्यां ह्या मिटिंगेक प्रचंड संख्येन हजर रावन जे हांगा स्पीकर आसतले जावं आमकां जे गायड करतले सर फर्दीन रिबेलो तेंच्या कडेन येवन आपापले जो विशय आसा ते मांडून तेचेर फुडें कशें आपल्यो जमणी कश्यो आपल्या नांवार करतले जावं आनी दुसरे कितें विशय आसा तो तेंच्या कडेन मांडून ह्या मिटिंगेक तेंको दिवचो अशी मागणी पूर्ण 70रीच्या लोकां कडेन आनी गोंयच्या लोकां कडेन करता. नमस्कार. हांव समीर गोळेकार. फाटली 55 वर्सां वेगवेगळ्या समस्यांनी ग्रसीत आसलेली आमची 70री, ह्या 70रीचे वेगळे वेगळे समस्या आसा तांकां एक खंय तरी उजवाड दिवपा खातीर, उक्त्यो करपा खातीर आनी ह्या समस्यांक तोंड दिवपा खातीर लोकांच्यो ज्यो जमनींचो विशय आसा हेच्या खातीर एक चळवळ उबी करपा खातीर गोंयभर इनफ इज इनफ ह्या माध्यमांतल्यान डॉक्टर फर्दीन रिबेलो हांच्या नेतृत्वान ही चळवळ उबी रावलेली आसा. आमच्या समस्यांक तोंड फोडपा खातीर, फाटल्या 55 वर्सांच्यो समस्या सोडून घेवपा खातीर सगळ्या 70रीच्या मोगाळ भाव भयणांक हांव ह्या माध्यमांतल्यान उलो घालता की तेंच्यांनी व्हडा संख्येन फाल्यां 17 तारखेक सांजेच्या 5 वरांचेर हांगासर गोवन स्पायस हॉटेल नंबर 1 केरी 70री गोंय ह्या थळाचेर उपस्थित रावन ह्या चळवळीक आपलो तेंको दिवचो आणि ही चळवळ जैतिवंत करची अशें मागता.